हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? आसाच मत तुम सगळीं बरी आहाय म्हण आनी आमी बी बरी आहाय. आयज न्हू हांव तुमकां करपा दाखयत न्हू गोवन बीफ स्टेक्स. ओके, सो भुरग्यांक ते लायक जाता खावपाक आनी हांव कितें करता तें तुमी बी चोया आनी तुमगे भुरग्यांक दियाय खावपाक. ओके, सायन्सा बी खावपा सोदताय न्हू भुरगीं चडशे पायले खावपा सोदताय, सो तेका लागून तुमी हांव कितें करता तें चोया आनी घरा करून तुमी बी दियाय. सो सिंपल रेसिपी दाखयता आयज हांव. चल आतां आमी या कुजना. हांवें बीफ स्टेक करपा हांवें गेलें लसूण घेयल्या आनी हांवें गार्लीक घेयलां, सॉरी गार्लीक, जिंजर आनी तांबडे मिरसांग्यो, जिते मिरसांग्यो आनी कालाफर घेयलें, मिरयां घेयलें, येदेशी तिखी घेयलें आनी येदेशें जीर घेयलां आनी हांव न्हू हळदी पावडर घातलें, मिक्सरान घातलें, हितून घालपाना. आनी न्हू हांव कितें करता जाण तूं बीन हो मसालो न्हू सगळो हिनाग्रीन हाडटलें. ओके, हिनाग्रीन हाडीत म्हणटा मागीर तुमकां दाखयता. सो फ्रेंड्स, होचो मुगेलो मसालो आतां जालो रेडी हाडून दाखयता तुमकां. ओपन करून होचो मुगे मसालो जालो रेडी आनी तो न्हू हितून शुगर घाताय. सो हांवें साखर घायना, तुमकां जाय जाल्यार तुमी साखर घाले थोडी घाताय, हांव घायना. आतां हांवें न्हू हे आतां मसालो हांव कितें करता न्हू हेचो हांवें न्हू हें घेयलां, बीफ हांवें न्हू घेयलां आनी कातोरलां आनी हेचो हांवें न्हू अशें करून पातोड हें मारलें, अशें करून स्लायसीस मारले. ओके, आतां हें कितें करपा जाण तूं बीफ घेवपाचें आनी काटींग बोर्ड आहा न्हू तेजेर दवरपाचें आनी फोग आहा न्हू फोगान अशें करून हांव तुमकां दाखयतां कितें करपा तें. अशें करून न्हू स्लायस घेवपाचो बिफाचो सारकें स्टीक घेवपाचें आनी न्हू फोकूय तुमी अशें करून मारपा जाता. अशें करून म्हळ्यार एक न्हू चड टायम वयतलो. हांव कितें करता अशें करून हातोर आसता तुमचे कडेन, तो हातोर घेवन अशें करून मातशें सारकें स्लायटली धाडपाचें, स्लायटली सारकें मॅश कोन्नाकाय, अशें करून मातशें धाडपाचें स्लोली सारकें सगळ्यात मातशें फ्लॅट जावपा जाय. अशें करून सारकें चोय अशें करून जावपा जाय. ती धाडायली म्हणटी न्हू अशें करून जावपा जाय, सामकी फ्लॅट जावपा जाय. अशें करून स्लायस सुसेगाद तुमी अशें करून हें करें, फोर्सा मारनाकाय, फोर्सा मारलें जाल्यार न्हू मातशें हें जातलें, पिड्यार जातलें. अशें करून सारकें अशें करून सारकें पातळ जावपा जाय बरे भाशेन. आनी न्हू अशें करून सगलें न्हू हें करपाचें आख्खो सगलें कातले इतले स्लायसीस कातले आनी ते सगळे अशें करून स्लोली थोडे अशें करून धाडपाचें मातशें. ओके, मागीर हांव तुमकां दाखयतां. आतां सगलें मुगेलें जालें, थंय धाडायन सगलें आख्खें बरे भाशेन जालें, सा पातळ जालें तें. आतां हांव कितें करता जाणा, होचो एमटी कांस घेता आनी तितून हांव न्हू मसालो घाता. सो मसालो घाता हांडील तो मसालो घाता तितून थोडोसो आनी न्हू मीठ घाता, हितूंकू मीठ मिक्स कोता, हितून मीठ घाता. मीठ तुम चोया आं तुमगे टेस्टा. आनी हितून घाता मिक्स कोता, मसाल्या मिक्स कोता मीठ आनी हे सगळें स्टेक आहाय थंय अशें करून उडयता तें सगळें अशें करून दवरता सगळें. स्टेक न्हू हितून घालून दवरता सगळें मॅरिनेट करता अशें करून घालता सगळें घालपाचें. मॅरिनेट करून घालें हितून भितर घालें आनी मॅरिनेशना मातशें करून दवर आनी हितून हांव न्हू आतां एक तांत घातलें, एक धाकटेंशें तांत घाता फुट्टांनी. तेंचो एक हांवें तांत घेयलां, तें तांत हांव अशें करून दवरता फुट्टां हितून घातलें तें आनी येदेशें मीठ घातलें, येदेशें मीठ घात तितून तें तांत येदेशें मीठ घाला आनी हांव मिक्स करता. आनी हितून मिक्स करता हांव न्हू हें मातशें मिक्स करून मातशें करून दवरतलें, एक 5 मिनट अशें दवरता मातशें कित्याक तेका मसालो मातशें लागपा जायो.
आतां एक एम्प्टी प्लेट घेतल्या तितून हांव रवो घातां रवो उरलो आसलेलो तो हांव घातां आनी ते स्टेक कितें करपा जाय तूं स्टेक न्हू एक काडपाची सारकी हितून काडें सारकें हितून अशें करून घालें सारकें तेजे वयल्यान रवो घाल रवो घालपाचो अशें करपाचें सारकें आनी एम्प्टी प्लेटीन एक घाल दवरपाचें एम्प्टी प्लेटीन घालून दवरपाचें सगळें न्हू अशें करून काडपाचें सगळें कोण सगळें काडपाचें आनी अशें करून रव्यान डीप करपाचें आनी अशें डीप करपाचें रवो धाकपा जाय तेका दवरपाचें मागीर तुमकां दाखयता हांवें केली म्हणटी हिचो हांवें कायल घेयल्या कायल गरम जावपाक घायलोली आनी तो तेल घाता इल्लेशें तेल घाता आनी हांव न्हू आतां स्टेक घालून दाखयता तुमकां आनी गॅस न्हू फास्ट कोनाका हां फास्ट केलो जाल्यार न्हू भितर न्हू जित्ती उत्तली आनी मागीर वयल्यान करपाचें स्लो स्लो गॅसीचेर सुसेगाद कांय खूंय वचपा नाका टायम जायना खूंय वचपा सुसेगाद बरे भशेन भाजय आतां हांव न्हू हे सोल मागीर भाजून म्हणटी मेळटा तुमकां म्हगेलें स्टेक जालें रेडी आनी हांवें न्हू थोडे स्टेका लागून न्हू थोडे हांवें कॅबेज घातल्या कॅबेज आनी पियो घातला पियो तुमकां जाय जाल्यार घाले थोडे पियो घायनाय आनी आज आमगे कितें जालें न्हू आयज आमगेलो पदरान स्टेक ब्रेड हाडूनाय सो आमी घेताय हेचोय भाकऱ्यो अशें करून आनी आतां भाकऱ्यां खातोता जुगाड करया भाकऱ्यांचो अशें करून ओपन करपाचो आनी ही स्टेक न्हू एक घालपाची तितून स्टेक अशें करून घालपाचें आनी एक जाय जाल्यार घालें एक्स्ट्रा तुमकां हें आमगे घरांक न्हू खावपाक आनी कॅबेज घाल आनी मागीर वयल्यान टोमॅटो केचप करपाचें अशें करून टोमॅटो मागीर केचप घालपाचें टोमॅटो केचप घालें आनी बंद करें स्टेक ब्रेड अशें करून रेडी करें आतां हांव तुमकां न्हू आनी एक भाशेन आनी करून दाखयता हो एक जालो एक अशें करून करें एक अशें करून केचप उडयें अशें स्प्रेड करें थोड्यांक कितें जाता थोड्यांक केचप चड लायक जायना न्हू सो तेका लागून एक हांवें तेशें करून केला आनी एक अशें करून करें एक अशें करून लावपाचो आनी मागीर तेजेर घालपाचें बीफ स्टेक घालपाचें आनी मागीर कॅबेज घालपाची कांदो जाय जाल्यार कांदो घालें तुमकां आतां मागीर वयल्यान घालपाचें केचप पोतून केचप घालपाचें तुमकां जाय जाल्यार केचप सुबेज घालपाक जाता काय थोडेंशें अशें करून लावपाचें आनी मागीर बंद करपाचें आनी स्टेक दुसरो पावन रेडी जालो हेचो मुगेली बीफ स्टेक जालो रेडी तुमकां जाय जाल्यार घराको भुरग्यांक कोण खावंये आनी इफ समज मुगे चॅनल तुमकां समज लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें